एकच गरजा तुझे मुखार आम्ही येता तुका पुन्हा मान करू तुझ्या गरजाक संतोष दिवच्या एकच मोर एकच गरजा तुझे मुखार आम्ही येता एकच मोर एकच गरजा तुझे मुखार आम्ही येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं जेजू तुका कृपा आनी माये मोगाचो येवकार ह्या मिसाचे भेटेक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कुरपान शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हजे मोगाळ बाब न्हू अशें म्हटलेलें आमी आयकता वी सर्व whom we love and we love whom we serve. We serve whom we love म्हणल्यार जाचो आमी मोग करता तांची आमकां सेवा चाकरी करूंक बरें दिसता. आनी ह्या पासत आयचो सेवा धर्म आयचे वाचपान जेजू 3 फावटी पेद्रूक विचारता तूं म्हजो मोग करताय आनी चेवून ओदीक तूं म्हजो मोग करताय. आनी पेद्रू जबाब वयकार दिता वय सायबा तूं सगळें जाणय हांव तुजो मोग करतां. म्हजी मेंढरां राख म्हज्यो शेळयो राख. ह्याच पेद्रून जेजूक नेगार केल्लो. हांव ताका वळखोच ना. एका साद्या चाकरा मुखार पेद्रून म्हणलें हांव जेजूक वळखोच ना. आनी ह्याच पेद्रूक जेजू वेंचून काडटा पवित्र सभा चलोवंक. आयज ही मिसाची भेटेंत वांटो घेतना आमचोय भावार्थ वाडय आनी चोडय जेजू कडेन आमकांय तोच प्रश्न विचारता तूं म्हजो ओदीक मोग करताय. आमचो जबाब कितें काय आमकांच विचारुया. आनी साबार फावटी आमी देवाचो जेजूचो मोग केला घोडे कंडिशनल. आमकां फायदो मेळ्ळा तेन्ना घोडीक आमी मोग केला आनी जेन्ना आमकां देव आयकोन अशें दिसता आमी ताचे सोरशिल्लीं पयस केल्या असल्या आनी साबार दुसऱ्या चुकीचें आनी पातकांचें ह्या वेळार बोगसडे मागुया. सगळीं बरोबर हांव पातकी सोडविदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे बसत भाग्यूं सदांच सांगपाक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सूर पोदबेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची सगळी मागणी आमची सगळे आवडे ह्या वेळार बापा मुखार घालून या. अदीक करून कोरोना व्हायरस ही कोविड-19 पिडा आख्या संवसारभर पसरला. तिचेर बरो सोल्युशन बरी वखदां सोदून काडून ही पिडा पयस जावंक मागुया. आमची भुरगीं SSC एग्जामी आन्सर करतात जावं दुसरी भुरगीं परिक्षा करतात तांचे खातीर मागुया. आमच्यो जायत्यो समारंभण्यो वार्षीक दीस, लग्नाचो दीस, वाडदीस जावं कोण मरून गेल्यान तांकां सुरगींचे राज
हे भाशेन सगळे आमचे प्रश्न आमच्या वांडे ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या भोव मोखाळ बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या स्वयंपाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून सासणाच्या जिविताक आमकां तयार करताय. तुज्या उजव्याक मोहिमेन बसलेल्या ह्या आमच्या सोडवणाराक एकवटोन आमी जियेशीं कोर. आनी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक पविस्नान तुजी भुरगीं जाल्ल्यांक अमोर आनी सुखाबरीत जिविताक पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. थोड्या दिसा उपरांत फेस्तुसाक भेट करूंक एग्रिपा राजा आनी बर्निश शेजाऱ्याक आयले. ती हांगा जायते दीस रावली आनी फेस्तुसान पावलूचो प्रस्न राजा फुडें घालून अशें म्हटलें, हांगा फेलिक्सान कोयदी दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुसल्याक आसलो तेन्ना जुदेवाच्या मुखेल यादनिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घालून कास्तीचें फर्मोण मार म्हूण म्हजे लागीं मागलें. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळ्या बगर आनी जाचेर गुन्यांव तापतात ते सिद्ध करूंक गुन्यांवकारांक संदी दिल्या बगर ताका सुटका दिवंक रमकारा मोदें संवय ना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटोच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाडी नासतना दुसऱ्या दिसा न्याय सोदरेर बसून हांवें त्या मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताचे आरोपी थंय आसले, पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी ताचेर तापूंक नात. पूण तांच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलोल्या कोण एकल्या विशीं तांचे कडेन तांची हुसोद जाली. हो जेजू मेल्लो पूण आतां पुनर्जिवंत जाला म्हूण पावलू कात्रेन सांगतालो. हो तोंटो कसो सुटावो करचो तो नकलो जावन हे विशीं जेरुसल्याक वचून थंय न्हीद करून घेवची कशी आसा काय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोव श्रेश्ठ सोमराजान आपली न्हीद करची म्हूण पावलून मागलें देखून ताका शेजाराशी दाडीसोर बोणकोणींत दवरूंक हांवें फर्मायलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. जबाब. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी शोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती कोत्तल्या तांय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तोम जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसून आपले राज सोमेस्तांचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळटल्या ताचें उतर आयकतल्यांक बुलवंत आनी पदवेदार दुतानो सगळे तुमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. सर्वेस्पर सगल्या आपल्या तीर शिंवासनार बसला. उद्गाराक उबी रावया. पवित्र आत्मो
तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगळं तुमच्या मनांत हाडटलो. Sorves borazoy, sorves borazoy, sorves borazoy zor. Sorves borazoy, sorves borazoy, sorves borazoy zor. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. नसतो जातोच जेजून शिमाव पेद्रूक विचारलें, शिमाव जुआच्या पुता, हाचे परस तूं म्हजो ओदीक मोग करताय? ताणें ताका म्हळें, वय सायबा, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, म्हजी मेंढरां राख. दुसरे फावटी ताणें विचारलें, शिमाव जुआच्या पुता, तूं म्हजो मोग कोत्ताय? ताणें ताका जबाब दिलो, वय सायबा, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, म्हजी मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे फावट विचारलें, शिमाव जुआच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? तूं म्हजो मोग कोत्ताय अशें आपणाक तिसरे फावट विचारलें देखून पेद्रूक खोंत जाली आनी ताणें परतीपाड केलो, सायबा, तूं सगळें जाणय. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं तर जाणय. जेजून ताका म्हळें, म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सत सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातोच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मरणा वरवीं तो देवाक महिमा दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून ताका म्हळें. ते उपरांत म्हळें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वगणी तुका क्रिस्त. म्हजे मोगाळ भाव भयणो, हांवें सुरवातेक अशें म्हणलां, वी सर्व whom we love and we love whom we serve. We serve whom we love म्हणल्यार आमी सेवा चाकरी कोत्ता जाचो आमी मोग करता. And we love whom we serve. जाची सेवा चाकरी आमी कोत्ता ताचो आमी मोगूय करता. मोगाळ भाव भयणो, आयच्या शुभ वर्तमानांत एक संवाद, एक इम्पॉर्टंट डायलॉग जेजू आनी पेद्रू मदें. वन ऑफ द पर्टिनंट डायलॉग अशें आमच्यान म्हणूं येता. जेजू पेद्रूक विचारता, तूं म्हजो हाचे परस चड मोग कोत्ताय? 3 फावटी विचारता आनी 3य फावटी पेद्रू जेजूक जबाब दिता, वय सायबा, तूं जाणय हांव तुजो मोग कोत्ता. म्हजी मेंढरां राख, म्हज्यो शेळयो राख. आमी जाणा होच पेद्रू एक म्हत्वाचो शीस जेजूचो. म्हणून येता, ही वॉज लायक अ स्पोक्स पर्सन. कसले प्रसंग आयल्यार, कसले प्रश्न आयल्यार, कितेंय विचारल्यार आपूण तोंड घालून पयलो तो जबाब दितालो. पूण होच पेद्रू जेजूक खुर्सार खिळावचो वेळ पावता तेन्ना ताका नेगार वेता. एका साद्या चाकुर्नी मुखार, तुंय ताचे बरोबर आसलोय न्हय? आनी पेद्रू म्हणटा, हांव ताका वळखच ना. 3 फावटी पेद्रून जेजूक डिनाय केलो, नेगार केलो. आतां जेजू ह्याच पेद्रूक आपली पवित्र सभा चलोवचे खातीर कन्फर्म कोत्ता, खरेंच तूं म्हजो मोग कोत्ताय? जेजूच्या प्रश्नांक 2 वांटे आसात. ग्रीक भाशेन ताका उतरां आसात, एक फिलिया आनी दुसरें आगापे. फिलिया म्हणल्यार क्लोज रिलेशनशीप, क्लोज फ्रेंडशीप. आनी आगापे म्हणल्यार टोटली सेल्फ गिवींग. हे आमी चडशे संबंदांत पळयता लग्न जातूच एका घोव बायले मदें. इट्स कॉल्ड अनकंडिशनल लव. थंयसर आनी कसलीच वती नाय,
सुखांत दुखांत कोश्टांत वायटांत पिडेंत बऱ्यांत हांव तुजो मोग कोत्ता मोरो पर्यंत. आनी हेंच आयच्या शिवबोर्तान आमी पळयता. ह्या दोगांयचोय क्लोज रिलेशनशीप, क्लोज फ्रेंडशीप आनी टोटली सेल्फ गिवींग, आपणाक आसा तसोच दुसऱ्याक दिवप. मोगाळ भाव भयणीनो, आनी ह्या संदर्भान जेजू पेद्रू लागीं एक कमिटमेंट मागता. हांव तुजे खातीर खुर्सार मरतलो हें सोत, तूंय म्हजे खातीर मरूंक तयार आसाय. आनी ह्या मोगाक आमी म्हणटा सॅक्रिफिशल लाव. मोग जायते तरेचो आसता, पूण हो मोग जेजू उलयता तो सॅक्रिफिशल लाव. मरोंक पर्यंत आमी एकामेका पासत मरोंक पर्यंत तयार आसूंक जाय. आयज होच प्रश्न जेजू आमकांय विचारता, तूं म्हजो मोग कोत्ताय? दर एक क्रिस्तांव भाव भयणान कातुलकान आपणाचेंच इंट्रोस्पेक्शन करूंक जाय. खरेंच हांव देवाचो, खरेंच हांव जेजूचो मोग कोत्ता काय? ज्या प्रमाणान जेजून आमचो मोग केला, जेजून आमचो मोग केला अनलिमिटेड, लिमिटलेस, खुर्सार मोरो पर्यंत. आनी असलोच संदर्भ रेसिप्रोकेट जावंक जाय म्हूण जेजू आमकां आव्हान दिता की आमी ताचे खातीर सगळें करूंक तयार आसूंक जाय. ह्या मिसाची भेटेन वांटो घेतना कितें भाशेन हें कमिटमेंट, हें डेडिकेशन मागुया. आमी जेजून देवान आमचे खातीर जायतें केलां, आमी जेजू खातीर देवा खातीर जायतें करूंक. आनी ह्या पासत जेजू पेद्रू पवित्र सभा चलयतलो हें पळोवंक हे प्रश्न घालता आनी ताच्या हातान एक व्हडली जबाबदारी दिता पवित्र सभा चलोवची. त्या पासत आमी पेद्रूक म्हणटा द फर्स्ट पोप, पयलो पाप साहेब. आख्खी पवित्र सभा चलोवची जबाबदारी ताका दिली. आमकांय ज्यो जबाबदारी आसात ते आमच्या जिवितान पाळूंक आमकां आदार मागुया. सर्वेस्परा देवान आमी तुम्हाला बदकाची म्हज्या भयणान भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या आतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे लेखे पवित्र सभेच्या आगोवा सुरेस्पोर मानून घेवं. देवा, आमच्या भोव पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानाचेर काकुतीची तुजी दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी दी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वैवशेर आमी करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सौरुखाणी आनी सौर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवून जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सौर दलबार निरंतरी उचारतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोळबराचो सुरेस्पर तो सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सुरेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो खूट परगोठूया. Gesù melo, Gesù जीवन जरा, Gesù noviane dolor. Gesù melo, Gesù जीवन जरा, Gesù noviane dolor. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे प्रित्मेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. सगळ्या आमची मरून गेल्ल्या भाव भयणाचो आमी उगडास करुया. ताका तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन आयज आपल्यो समोरमण्यो करतात ताचे खातीर मागुया. ही कोरोना व्हायरस पिडा पयस जावंक मागुया. आमची भुरगीं एग्जामी करतात SSC वदी करून ताचे खातीर मागुया. आनी जायत्यांनी आपणा खातीर माग म्हूण सांगलां, ताचोय उगडास करून मागुया. आंखवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवन दवरता, भाग्यवन फ्रांसीस शावेर, भाग्यवन सेवास आनी सौर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन.
आमी आमचें कमिटमेंट डेडिकेशन जेजूक करूंक ताचे खातीर कितले कोस त्रास पडल्यार ताकाच विस्वाशी रावूंक ह्या वेळार बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समकायो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतल्या निराशेपणांतल्या आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार खागलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन रुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घालना आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगानान बगसून एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी. हो जिवो जेजो आमचो सोडवंडार, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कम्युनियाच्या वेळार आमी गीत गावया. गितांचो अंक D40. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक
केलींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. भोव मोगाळ आनी काकुतीवन बापा, दयाळान तुवें आमची सोडवण केली, तर दयाळान आमकां सदांच सांबाळ आनी राख. तुज्या पुताच्या कोश्टां मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. ह्या मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओडोपकार. हॅव अ नायस ब्लेसड डे. स्टे सेफ, स्टे होम.